नमस्कार तुमकां सगळ्या येवकार। हांव आसा आतां बांबोळी NH66 हांगासर जो कंटेनर ट्रक ओवरटर्न जाल्लो तो हांगासर तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता, तेका आतां सरळ केल्लेलो आसा। आनी हो जो एक्सिडेंट आहा तो राती 11 जाला अशें सांगलेलें आसा आमकां। आनी ड्रायव्हराचें अशें म्हणणें आहा की तो राती चलयतालो तेन्ना मदीं बायकवालो येयलो आनी बायकवाल्याक वाचोवपाक म्हणून तो कितें त्याची मिसबॅलन्स जालो आनी तो पडलो आनी एक्सिडेंट तो जालो। मात पुलीस ऑफिशियल्स हरसय म्हणटा की तो स्पिडीन बीन येयला आसतलो ऑर टर्न आसलो त्याच्या खातीर तो गडबड जाली त्याची आनी तो एक्सिडेंट जालो ट्रकाचो। तर हांगासर जे आहा ते ट्राफीक जे आहा ते डायवर्ट केल्लेले आसा दुसऱ्या सायडीकसून। म्हणल्यार हांगा आतां NH66 हो पार्ट बंद आहा मातशा वक्ता खातीर। आनी तशेंच तुमी कोण जर बांबोळी सायडीकसून वयतले ऑर तशें पणजी सायडीक येवपाक आहा तेंच्यांनी हो ट्रॅव्हल अपडेट म्हणून एका गृहीत धरूं शकतात। अशाच आनी अपडेट्स खातीर आनी न्यूज खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोवा। The Voice for Goy.